Hectic preparations are going on ahead of the Shirgam Lehrai Jatra scheduled on 21st April 2026. Dinanath Gaokar said a total of 92 CCTV cameras have been installed at a cost of 15 lakh rupees. A separate 2Q system for devotees and horns has been arranged for smooth movement. No stalls will be allowed from the temple to Tali, with only 9 licensed shops will be permitted. Facilities such as lime water, tea, and snacks will be arranged, and around 100 volunteers will be deployed to coordinate crowd movement along with the police. At least 6 to 7 devotees lost their lives in the stampede in 2025. CCTV PTZ कॅमेरे जाय आजपासून देवस्थानच्या फंडांचो जो 13 ते 14 लाख प्रत्येक कॅमेराचे जो 90 कॅमेरे आम्ही इंस्टॉल केले आसात लेराई मंदिरापासून ते मुरली टेम्पल आसा थंयसर म्हणजे सगळो भाग आसा न्हू गांवाचो देवस्थानचो जात्रे संबंधी तो ह्या कॅमेऱ्यांनी कॅप्चर केल्लो आसा हे तो सगळो खर्च न्ही आमी देवस्थानान केल्लो आसा मागीर कितें आसा की काही डायरेक्शन दिल्ली गेली पर्टिक्युलर आसलेलें पूण आमकां इट वॉज टू लेट म्हणजे खूब लेट सांगलें आमकां गव्हर्मेंटान की 30 तारखेक आमकां एक जाणी सांगलें बॅरिकेडींग जाय म्हणून एक्चुली कितें आसा लयराई देवस्थानची जात्रा आसा पळय न्ही तुमी सगळे खबर आसतली की जात्रेक आमचे हांगा एक रिच्युअल्स आसता न्ही रिलिजियस रिच्युअल्स आसता धार्मीक विधी आसा पळय न्हू ते सकाळी 5 सुरवात जाता 5 सुरवात जाल्या कारणान दनपारां न्ही 12:30 ते दरम्यान न्ही ते इंटरप्ट कोणीच जावंक ना ते रिच्युअल्सान की 12 सुमार आमचे वांयगणकार मयेंकार मुळगांवकार मोरजकार आसा न्हू जे भावगींचे आसा देवस्थानचे ते कळास घेवन येतात तांकां ती सगळ्यो वेवस्थीत एंट्रन्स आसूंक जाय त्या खातीर कितें आहा की देवळांत न्ही सभा मंडपान आमकां बॅरिकेडींग शक्यच ना हे आमी स्पश्ट सांगलेलें आसा आनी एसपी कलेक्टर तांकां सहमत जाले आहा आमच्या मताचें की बॅरिकेडींग देवळांत कांय जावपाचें ना दुसरी गोष्ट कितें आहा की हे जे हें आसा पळय आतां सांगपाचें म्हटल्यार कितें आसा की उत्सव आसा पळय आमचो तो 12:30 आमची चिरा भायर सरता चिरा मुड्डर वयता ती मुड्डर चिरा गेल्या नंतर थंयसर जे धार्मीक विधी आसता रिच्युअल्स जे धोंड आंगोवपाचे आसता विधी तो सादारण 8-8:30 पासून चलता त्याच्या नंतर मागीर 8:30 देव आमच्या मंदिरांत परतो असो तसो येता म्हणजे चिरान मागीर काही धार्मीक विधी आमचे बाकीचे आसता थळवटणी आसा आरती आसता मागीर गाराणें आसता ते जाल्या नंतर देवीचो कळस आसा पयली तो मुर्डेर वचपाक वयताना होमखंडाक आहा न्हू तो होमखंड प्रज्वलीत करता आनी मागीर ते रातभर म्हणटा तशें मुर्डेर जें मूळ स्थान देवीचें आसा थंयसर स्थापन जाता सकाळी पहाटे पुजा जाता तेजी पूण तेच्या मदीं 12-1:30 दरम्यान 12 उजो घातलो कांय 11:30-12 दरम्यान उजो घातलो होमखंडाक प्रज्वलीत केल्या नंतर पूण तेच्या नंतर जें सादारण 1:30 दरम्यान धोंड वचपाक कॉलेज जाता ते होमखंडांतसून सगळे धोंड वयता म्हणल्यार 4:30-5 जाता आनी 4:30 ते 5 जाली काय ना मागीर कित्याक सगळे धोंड जाले सोंपले नंतर मागीर देवीचो कळस देवी आसा पळय न्हू ती होमखंडांतून वचपाक येता आनी त्या दरम्यान कितें आसा एक आमचें हें आसा रिच्युअल्स आसता ती ताका पेरणे म्हणटा वळसाणे अशें म्हणटा आमी ताका पेरणे म्हणजे पेरणे आमचो जो देवस्थान जो सेवेकरी आसा तो पेरणे म्हणटा म्हणजे देवीचे सगळे गुणगान जाता तेचे 7 भयणीचे आनी भावाचे आनी त्याच्या नंतर देवी आमची होमखंडांतून पार करता. Like, subscribe and get notified.